Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. शेनवारा गोंयांत कोरोना पॉझिटिव्हाचो आंकडो वाडलो. 3 वास्कोकार कलकत्ता बार्जी पावपाक गेल्ले परत आयले उपरांत ट्रूनेट टेस्टिंग पॉझिटिव्ह सांपडलें. एकूण 7 जाण गेल्ले. जीएमसीत टेस्ट जातकच 3 2 पॉझिटिव्ह मेळ्ळ्यात. तांकां कोवीड हॉस्पिटलांत घालां आनीक बाकीच्यांक क्वॉरंटायन केला. तांची परत 2 दिसां उपरांत टेस्ट जातली. तशेंच आनीक एकलो 28 वर्सांचो ट्रक क्लिनरूय पॉझिटिव्ह मेळ्ळा. तो मूळ आग्राचो. हरिद्वारच्यान फार्मसीचो स्टॉक घेवन कुंडय आयिल्लो. 14 मायाक तो पत्रादेवी चॅकपोस्टांतल्यान भितर सरला. ताका जोर आसा म्हूण फोंडेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत घालो. टेस्ट केल्यार पॉझिटिव्ह. आनीक एकलो 46 वर्सांचो पॉझिटिव्ह मेळ्ळा. तो शेनवारा फांतोडेर गोंयांत पावलो. पणजी बस स्टँडार सप्लायराक मेळ्ळो. जोर आनी कफ आसा म्हूण जीएमसीत गेलो जाल्यार तो पॉझिटिव्ह सांपडलो. तो सावंतवाडीच्यान आयिल्लो, मूळ सांगलीचो. ब्रेस्तारा कोरोनाचे 7 नवे पॉझिटिव्ह पेशंट मेळिल्ले. एकाच फामिलींतले 5, तांचो ड्रायव्हर मेळून 6 जाण पॉझिटिव्ह. गुड्स कॅरियराचो एकलो गुजरातच्यान आयिल्लो ड्रायव्हरूय पॉझिटिव्ह. लोक गोंयांत भितर सरतात थंयच जर तांची सारकी चांचणी जाली ना जाल्यार ही परिस्थिती आनीक भयानक जावंक शकता. Bureau report, Prudent.